योकार सगळे गोयकारांक आणि वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोवन एक्सप्लोरर. तर आता मी असा वास्को आणि आम्ही पळयतात मोस्ट विजिटेड टेम्पल इन गोवा, बिर्ला राधाकृष्ण मंदिर. सो चला तर या भितर एक्सप्लोर करूया कितें आसा तें. पयलीं तुमकां एंट्रन्स दाखयता, गेट दाखयता हांगची. सो मुखाल्ली गेट आसा. सो थंय कार तुमकां हांगा पर्यंत हाडपा मेळटा. सो हांगा कोणाक ते लोकांक देंवन तुमी मुखार वचपाक शकता. पार्किंग फ्री आसा, हांगा व्हडली पार्किंग आसा. हांगा तुमी स्लिपर्स दवरपाक शकता. थंय एक व्हडलो वॉशरूम आसा. सो तो तुमी फ्री आसा, यूज करपाक शकता. हांगा तुमी आपले हात पांय धुवपाक अरेंजमेंट आसा. स्लिपर्सां तुमी थंय दवरपाक शकता. स्लिपर्स दवरपाक कांय पयशे ना, फ्री आसा. एंट्री फ्री आसा. चला तर भितर या. ही तुमी एंट्री पळयतले, सुंदर अशी एंट्री आसा. आनी वयर मोराचे कार्विंग केल्लें आसा. ओके, ही कार्विंग समज चेक केली जाल्यार हो एक प्रकारचो टायल्स दिसता. कोणाक खबर आसा जाल्यार तेंच्यांनी कमेंट करचो. पण कार्विंग हें आसा, बारीक बारीक सुंदर अशें काडलेलें आसा. फुलां आसा मुखार आनी वयर. सो लेट्स गो. हांगा सायडीन काही बसपाक लोकांक हें केल्लें आसा. आनी सुंदर अशी एंट्रन्स दवरलेली आसा. परत स्टेप्सांचे लायट्स आसा. परत हांगा ह्या टेम्पलाची इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा. दीस टेम्पल हॅज बीन बिल्ट विथ अटमोस्ट डेडिकेशन बाय कुमार मंगलम बिर्ला. हे वन ऑफ द मोस्ट विजिटेड टेम्पल आसा. कित्याक भायर तुमी पार्किंग पळयतले आतां पर्यंत जाल्यार 100च्या वयर कार लागलेली आसा. आनी तुमी पळयतले खूब लोक येवप अजून चालू आसा. सायडीन पळयतले जाल्यार सुंदर अश्यो गार्डन प्लस तांकां दिवे लायिल्ले आसा. खुबशे हांगा फोटोशूट्स सुद्दां जाता. प्री वेडींग शूट सुद्दां हांगा जातात. ब्युटिफूल. सो एक्चुअली तुमी पळयतले जाल्यार हांगा 2 टेम्पल्स आसा. चला तर पळोवया. आरती मेळिल्ली आसा. सो लेट्स गो. वी आर लकी. सो म्हाका सारकी आरती मेळिल्ली आसा. सो आय एम लकी. हें आसा तें मंदीर जें आसा हें बालाजीचें मंदीर आसा. आनी दारार तेंच्या श्री बसंत कुमारजी बिर्ला हांची मुर्ती लायिल्ली आसा. सो चला तर मुखार या. सुंदर अशें टेम्पल आसा. आनी मार्बलाचें हें सगळें बांदलेलें आसा वयल्यान. आनी उत्कृश्ट असो डिजायन आसा. वयर कळस आसा. सांगता तितले जितली कमी. नो वर्ड्स. लेट्स गो. परत आतां मी वयता बालाजीचें मंदीर जावन. नेक्स्ट आमी आतां वयता कृष्णा मंदीर. आनी तुमकां पळयतले लायटिंगेचेरच कितलें सुंदर हें टेम्पल आसा. सो जशें तुमी एंट्रन्सान येतले मंदिराच्या, हो एक वयल्यान डिजायन आसा. परत तुमी जशे भितर येतले मेन एंट्रन्साच्या, ह्या बारीक बारीक फुलां हांगा आसा वयल्यान. मदीं बल्ब आसा. बरें सुंदर दिसता. परत आमी मुखार येतले, सकयल फुलांचो डिजायन केल्लो आसा. आनी हे आसा ते फूल व्यू टेम्पलाचो. एक खांब आसा. परत तुमी मुखार वयतले जाल्यार हांगा हो असो फुलांचो डिजायन केल्लो आसा. लायटींग केल्ली आसा ताका. आनी मुखार कृष्णा राधा. हांगा सुद्दां आमकां आरती मेळिल्ली आसा. सो वी आर लकी इनफ. सो आमी आरती घेवया. सो कृष्णा आनी राधा मुखार ज्यो आसात त्यो कृष्णा आनी राधा आसा. परत तुमी रायटान येतले तशी तुमकां गणपतीची मुर्ती दिसता. उत्कृश्ट अशी मुर्ती आसा. झूम करून पळोवया. ओके. आनी परत लेफ्टान तुमकां हनुमान मुर्ती दिसतली. तुमकां हनुमानाची मुर्ती दिसतली स्टँडींग पोजान. एक हातान पर्वत धरला, एक हातान गदा आसा. परत एक खांब तुमी पळयतले लागींच्यान जाल्यार हांगा हो फुलांचो डिजायन केल्लो आसा. परत हांगा मोराचो डिजायन आसा. मोर पक्षी म्हणटा की कृष्णाचो पक्षी सगळ्यांक खबर आसा. मागीर परत हे फुलांचे अशें डिजायन आसा. परत तुमी पळयतले झूम करून जाल्यार अशें फुलांचे डिजायन आसा हांगा केल्ले आसा. फूल
मंदिराक आनी तांकां मदीं बल्ब आसलेल्या कारणान आनी उत्कृश्ट अशें हो डिझायन दिसता. सगळ्या कडेन व्हायट बॅकग्रावंड. परत तुमी एंट्रन्सा कडेन लेफ्टान राम लक्ष्मण आनी सीता आसा. परत ताका हनुमान सुद्दां आसा. एंड अगेन लेफ्टान तुमी वयतले परत जाल्यार हांगा शंकर आनी पार्वती हातान त्रिशूळ म्हणटकीर शंकर आनी पार्वती. सो तुमी हांगा जशें एंट्रन्स करतले तुमकां शंकर आनी पार्वतीचो मुर्ती दिसतली. परत गणपतीची मुर्ती आसा. परत राधा कृष्णा, परत हनुमान आनी मागीर परत राम लक्ष्मण सीता आनी परत हनुमान. सो अश्यो मुर्त्यो ह्या टेंपलान तुमकां दिसतल्यो. आनी उत्कृश्ट अशी एक युनीक असो हांगा एक्सपिरियन्स येतलो. आनी टोटली डिफरंट युनीक अशें टेंपल आसा. सो आतां आमी टेंपलाच्या सायडीन आसा. सो टेंपलाच्या सायडीन हांगा हत्तीचो डिझायन आसा. तुमी पळयतले कितले सुंदर तरेन हो मार्बलाचो डिझायन केल्लो आसा. परत हांगा हे अशें खांब केल्या आनी परत मोराचे डिझायन हांगा केल्लो आसा. सो अशें टोटल मंदिराक सेम डिझायन आसा. सो परत आमी मंदिराच्या फाटल्यान वयता. सो हें मंदिर जें आसा तें स्टेप्सा प्रमाणे डिझायन केल्लें आसा. तें स्क्वेअर बी ना, रावंड बी ना. सो तुमी पळयतले फूल मार्बलाचो डिझायन आसा. आनी मोराचो जो डिझायन आसा तो फूल टेंपलाक आसा. परत एलिफंटाचो डिझायन सुद्दां फूल टेंपलाक आसा. ओके, जशें तुमी टेंपलाच्या फाटल्यान येतले तुमकां अशें गार्डन मेळटा आनी असो तुमकां फावंटन मेळटा. सो अशें टेंपलाच्या फाटल्यान येवन तुमी हो फावंटन आनी लायटींग एन्जॉय करपाक शकता. आनी हांगा बसपाक सुद्दां तेंच्यांनी सुंदर हांगा सोफा घालून दवरलेले आसा मार्बलाचे. सो हांगा तुमी आपलो टायम स्पेंड करपाक शकता. आसा हे म्हाजे वर्ड्स कमी पडले एक्सप्लेन करता करता. उत्कृश्ट, मस्ट विजीट. कोणी येता वास्को येतल्यान जाल्यार मस्ट विजीट टेंपल. थँक्यू असं म्हणून माझा व्हिडिओ कवर करता. तुमकां इन्फॉर्मेशन आनी व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करा. थँक्यू.